स्वर्गीय या ब्लेसिंग टाइमकान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, फेब्रुवारीची 8 तारीख आयतार 2020 आणि सो दिसपट्ट्या मिसाचे वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सध्या काळाचो 5 आयतार संभ्रमताव. पहिले वसाप इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 50 आणि 8 ओळ 7 तावन 10. सर्वेच पद अशें म्हणटा, भुकेल्यांक तुमचो उंड वांटून दिया, गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विंग्यांक पांगरंग दिया, आणि तुमच्या संबंधीक सांडी नाकात. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आणि तुमचे खाय बेगीन बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आणि सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. तेन्ना तुम्ही उलो मारतल्यात आणि सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुम्ही ताका आपयतल्यात आणि तो म्हणटलो, हांव हांगा आसा. तुम्ही जू मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आणि कोणायची निंदा करिनासता रावशात जाल्यार, भुकेल्यांक तुमचो उंडो दिशात आणि दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार, काळोखांक तुमचो उजवाड उदेतलो आणि तुमचो अंतर दनपाराच्या प्रकाशा सारको जातलो. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. नितीवंताक काळोखांत उजवाड मेळटा. नितीवंतांक काळोखांत उजवाड मेळटा. देव ताका मोवाळ, दयाळ आणि विश्वासी जावन आसा. बरो मनीस दया दाखोवन उसने दिता. तो आपलो धंदो प्रामाणीकपणी चलयता. श्लोक. नितीवंताक काळोखांत उजवाड मेळटा. नितीवंत मनीस केदींच हालचो ना. ताचो उगडास उरता सदां काळ. वायट खबर येतना ताका बेंबिरान दिसना, कित्याक तीर काळजान सर्वेस्पराचेर ताणें विश्वास दवरला. श्लोक. नितीवंताक काळोखांत उजवाड मेळटा. दृढ काळजाच्यांक भिरांत आसना. उदार हातान दुबळ्या धाकट्यांक तो दिता. ताचें बरेपण सदां काळ उरता. चड आनी चड मान ताका मेळटा. श्लोक. नितीवंताक काळोखांत उजवाड मेळटा. दुसरे वसाप कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले अध्याय 2 ओळ 1 तावन 5. भावा भयणीनो, हांव तुमचे मदें आयिल्लो तेन्ना अजासक्तेच्या आनी जन्मायेच्या दरबारान क्रिस्ताचो गूट तुमकां परगट करूंक आयिल्लो न्हय. हांव तुमचे सवे आसलेल्या वेळार जेजू क्रिस्त ते कुर्सायल्या जेजू क्रिस्ता शिवाय दुसरे कसलेच मनांत चिंचे न्हय म्हूण हांवें निश्चित केल्लें. अशें आसक्तपणी भियोन आनी कांपन म्हणले बरी हांव तुमचे मदें आसलो. म्हज्याच उतरांनी हांवें परगट केल्लो संदेश मना वैकतल्या मनशाच्या जन्मायेच्या उतरांचो न्हय, बगार पवित्रात्म्याची सकत दाखोवन दिवचो, कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाच्या जन्मायेचेर न्हय, बगार देवाच्या सक्तेचेर पडाजे म्हूण हांवें लेखलें. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा समी. कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हालेलुया. सामात्यो परमाने जेजू क्रिस्ताची शिबवार्ता अध्याय 5 ओळ 13 तावन. जेजू ताच्या शिसा लागीं उलोवन ह्या परी शिकोवंक लागलो, तुमी पृथ्वेचे मीठ. मीठ जर अळणी जालें तर कित्यान ताका घसांक दिवची? भायर उडोवंक आनी पांये तळा मस्तोंक शिवाय हेर कित्याकय ते उपकार ना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या ताळवेर बांदला ते शेर लिपोवन उरना. कोणीय मनीस दिवो पेटोवन कळशा बांदा दवरिना. बगार घरांत असलेल्या समेस्तांक उजवाड जायचो दिवटो नेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो. ते तुमच्यो बऱ्यो कोन्यो पळयों आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचे उतार हे. वखणी तुका क्रिस्ता.